नमस्कार, हांव सोनाली पेडणेकर सादर करता हांवेंच रचिल्ली कविता सोबीत म्हजी भास कोंकणी भास. गोंयकाराची भास गोंयची भास सोबीत कोंकणी म्हजी भास. गोंयकाराची भास गोंयची भास सोबीत कोंकणी म्हजी भास. कोंकणी भाशेचो म्हाका अभिमान. कोंकणीचें एक उतर खास सजमता रोखडीच कोंकणी भास आयकतल्यान. कोंकणीचें एक उतर खास सजमता रोखडीच कोंकणी भास आयकतल्यान. सोबीत ती उतरां दितना मान पात्रांव भाय आनी बाब. सोबीत ती उतरां दितना मान पात्रांव भाय आनी बाब. मानेस्ताक माये मोगाचो नमस्कार. हांव घडलां आवयच्या तोंडांतल्यान आयकोन ती भास. हांव घडलां आवयच्या तोंडांतल्यान आयकोन ती भास. सोंपपी आमची भास कोंकणी भास. सोंपपी आमची भास कोंकणी भास. शेंकड्यांनी संपर्कीत भास गरजे पुरती ती उलोवंक जाय. शेंकड्यांनी संपर्कीत भास गरजे पुरत्यो त्यो उलोवंक जाय. आमकां आमच्या भाशेचो अभिमान आसूंक जाय. आमकां आमच्या भाशेचो अभिमान आसूंक जाय. कोंकणी आमची खूब खास भरल्यात तातूंत गोड मोवाळ उतरांची रास. कोंकणी आमची खूब खास भरल्यात तातूंत गोड मोवाळ उतरांची रास. कोंकणी कांतारां आयकोन जिवाक भरता खुशालकाय. नाटकां कवनां तियात्र कोंकणी कॉमेडीचेर हास. तोखणायेची ती खूब रास. कोंकणी कांतारां आयकोन जिवाक भरता खुशालकाय. नाटकां कवनां तियात्र कोंकणी कॉमेडीचेर हास. तोखणायेची ती खूब रास. गोंय म्हजी जल्मभूंय कोंकणी आमची अस्मिताय. कोंकणी भाशेचो म्हाका खूब अभिमान. सोबीत गोंयकाराची कोंकणी भास. म्हजो अभिमान कोंकणी भास. गोंय म्हजी जल्मभूंय कोंकणी आमची अस्मिताय. कोंकणी भाशेचो म्हाका खूब मान. देव बरें करूं.